देवासुल्लो पयस गेला. देवासुल्ल्या पयस गेल्ल्यान परतून आपणाशी येवंक देवाक उलो मारला. सगळीं तुमी परतून म्हजेशी येयात. कम बॅक टू मी. ह्या प्राचीत काळान भितर सरता आसतना देवाशी धांवून परत येवंक हो एक आमकां सयेक घेवन आयज भोव पवित्र संस्कारा मुखार आमी नव्यान आयल्या. खरो जीव देव हांगा आसा. खरो जीव देव जो आमकां आपयता आपणाशी. The true God who calls us to repentance. Here He is in the most blessed sacrament. भोव पवित्र संस्कारान आजीर जाल्ल्या आमच्या जेसूक, आमच्या काकलुत्सारा देवाक परनिपाट नमस्कार करूंक सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या बळान, सगळे सक्तीन आमी आजीर जाल्या. जेसू तू खरो जीव देव. ह्या वेळार ह्या भोव पवित्र संस्कार सगळी आमची भुजवण, सगळी आमची मागणी, सगळी आमची स्तुती दिनवास तुकाच दुनिया फावो. हे भुजवणेन आमी वांटो घेवया. खरो जीव देव ह्या वेळार आमच्या मुखार हाजीर आसा. भोव पवित्र संस्कारान ह्या वेळार जेजूचेर नदर घाल. आखी तुजी प्राचीन काळाची धडवण, प्राचीन काळाचे तुझे सगळे बऱ्यो करण्यो, प्राचीन काळाचो तुजो उपास जेजू मुखार Soldas di Vaudi do. Soldas di Vaudi do. Jesus, Jesus, Jesus.
Jesu, Jesu, Jesu. शांतीच्या रोसद्यान आमकां आजोलोय. शांतीच्या रोसद्यान आमकां आजोलोय. सासणाची शांती शांतीक पावोय. सासणाची शांती शांतीक पावोय. जेजू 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 Jesu, Jesu, Jesu. जेजू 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 Jesu, Jesu, Jesu. जेजू Jesu, जेजू Jesu, जेजू Jesu, जेजू Jesu, जेजू Jesu. प्राचीन काळ, कुरपेचो काळ. प्राचीन हे उतर आमी आयकता तेन्ना आमचे भितर दुखाचो संबंद कसो दिसता. पूण प्राचीन काळ कुरपेचो काळ. ह्या काळांत देवान आमचे मदें संबंद अदीक घट करूंक हो काळ आमकां मेळटा. प्राचीन काळ देवान आमचे मदें बिगडलेले सगल्यो वस्तू परतून हाडूंक आमकां हो काळ आदार दिता. आमी मनीसपण विसरता ते परतून एकदां मनीस कशें जिवंक सोबी आमकां उलोवपाक. आमी जायते फावटी घडयेक देवा सोशिले पयस वेता. मागणी करून परतून एकदां ह्या काळांत अदीक आत्मीक वाटेन आमी घट जाता. आर्म्स गिवींग आमी म्हणटा दान करप. शेदेकाय प्रमाणीकपणांनी दान करप जुदेवाचे प्रमाणे एक व्हड वस्त आसली. देव घडये आमचें सोरपण करूंक आमकां आपयता. आमचें जिवीत दान करूंक, जिवितांत आसलेली विकोटाय आपणाक दिवंक. दान आमचें जाल्यार आमचे भितरल्यान उदारपण दुसऱ्याक दिवंक. आमचे जितले मोतीन आसा ग्रेसकाय पुजावपाची, आशा दवरपाची, दुसरे वस्तू पुजावपाच्यो ह्यो सगल्यो सोडून दिवंक हो काळ आमकां अदीक आनी अदीक आमचें मन उक्तें करता. ह्या काळांत देवा सृश्टीनी आनी आमचे मदीं संबंद मागण्यो उद्देशी घट करूंक अदीक आनी अदीक आमकां जायत्यो सवलती मेळटा. म्हज्या मागणे कुडीक दिसपोटी बिगडला. मागण्यांत घडये हांव थीर ना. देवा सोवे भासाभास करूंक म्हाका वेळ ना. देवा सुशील हांव पयस गेला. देव म्हजो धनीक म्हूण हांव विसरलो. काय बरें हिंदीन आमी ते गायन म्हणटात, तूं हे स्वामी तूं चरवा. खरेंच देव आमचो स्वामी. फुडें 40 दिसांनी तो आमकां चोरवाक व्हरता. अदीक आमच्या जिवितांत वायट आसा तें निखडावंक.
चोरवाक व्हरता आसतना कुडीक आपलो आवाज तो आमकां दिता. आमी आमच्या जिवितान आसलेली विकोटाय पयसावून चोरवाक व्हरता आसतना गुडीक तो आमचेर नदर दवरता. ही नदर गुडीक आमकां गरजेची. तो आमचो सोबी गुडीक आमकां फावो ती नदर धरून आमकां चोरवाक व्हरता आसतना दिशा तो दाखयता. सदांकाल आमच्या सांगाताक तो हे 40 दीस रावंक सोदता. देवचाराचे ताळणेची पदवी तो मोडून उडोवंक सोदता. मागुया कृपा आमकां सोबी आमचे मुखार आसा. दी आमकां सोम्या तुजी कृपा. उदीक आनी उदीक आमी सायबा आमचे जिविता वयर हाडूं. मागण्यांत आमी उदीक गोल जावंक मागण्या उद्देशी तुका लागीं येवंक उदारपण आमचें दाखोड करूंक तुजी नदर आमचे दर सोम्या. कित्याक तूं जावन आसा आमचो सोबी. स्वामी तू चरवा निगाह मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी तू चरवा निगाह मुझ पे तेरी सदा. स्वामी तू चरवा निगाह मुझ में तेरी सदा. तू है स्वामी तू चरवा निगाह मुझ में तेरी सदा. जहाँ बहे झरना मीठा
स्वामी तू चरवा गान तुझ पे मेरी सदा। बरी करणी वो दान दिवप, मागणी, उपास, ही तीन हत्यारां देवाशी परतून येवंक आमकां सुचयल्या. देवाचें उतर आमकां आपयता, देवाचें उतर आमकां शिकयता, देवाचें उतर आमकां नितळ निर्मळ करता. देवाचो उलो आमकां घटाय दिता उठूंक. कसलीय आमची पातकां आसूं, कसल्योय आमच्यो चुकी आसूं, कितलेय खाल आमी आपटून पडलेले आसूं, तो आमकां उठयता. आपटून पडलेल्यांक हात दिवन तो वयर काडटा. ह्या प्राचीन काळांत देवाचें उतर आमी परतून परतून आमच्या काळजान घेतले. हांव ह्या प्राचीन काळांत आमी देवाशी ल्हान खालती जातले. हांव ह्या प्राचीन काळांत आमी आमची समरमणी, आमचे समरोप देवा पर्यंत करतले. हांव म्हजेशी परतून यात म्हणटा सर्वेस्पर देव. शुभ वेळ तो होच, तारुणाचो वेळ तो होच. फाल्यांनूय परवानूय आयजूच आतांच आयक देवाचें उतर. देवाचें उतर तुज्या कानार पडूं दी. नदर तुजी दवर जेजूचेर. भोव पवित्र संस्कार तुज्या मुखार आसा. तो उलयता, ताचें आयक. तो आपयता, ताका जाप दी. देवाच्या उतरान आमचें काळीज, आमचें मन, आमची कूड, आमचो आत्मो नितळ निर्मळ जावं दी. जेजू तुजें उतर आमच्या कानार सादय. तुजें उतर आमच्या काळजाक लाभय. तुजें उतरान आमचें मन बुलय. उलय सुम्या, तुजो चाकर आयकता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, चोत्राय धरात. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो मनशां उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात. नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून
तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुरतुरी वाजय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्यां सारकीं जावं नाकात. लोकांन आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाख्यार उबे रावून आपली मागणी करची तांकां मोठी खुशी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडान भितर वच, आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन खंतीचें रूप तुमी घेवं नये. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगोर गुपीत आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय, आनी तुजें तोंड धू. आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. बऱ्यो करण्यो, मागणे, उपास ही तीन हातयारां ह्या वेळार जेजूच्या पांयाशी हाडुया. आमचो नियाळ जावं दी. कशे भाशेन ही तीन हातयारां ह्या प्राचीन काळांत हांव वापरतलो. हाव एम आय गोइंग टू यूज these three instruments of grace? My good deeds, my prayer, my fasting.
बऱ्या करण्याचे हातयार. तुज्या जिवितांत कशें सुफोड जातलें समजून घेतलय जाल्यार गरजेवंताक पळय. गरजेवंत वेगवेगळे तरेच्यो गरजो आयज आमा मनशाक आसा. भोव करून जे कोण पेरिगाक सांपडल्या, जे कोण लाचार जाल्या, जे कोणाक निराशा जाल्या, गरजेवंत मनशां जरी तर तांचे सवे कोणूय बरी करणी करिना म्हणजे तांचे गरजेन जरी तर कोणूय पावना, जावं कुडीची गरज, पोटाची भूक, रावपाक आसरो, जरी तर हे ताका मेळ्ळो ना जाल्यार ह्या मनशाचें कितें जातलें. त्रासान पडलेले आसा, कोश्टाक सांपडल्यात, आपणाच्यानूच कांयच करूंक जायना. देखीक हो अर्थक्वेक जो जाला तुर्की, सिरिया, लोक ह्या व्हड व्हड कॉन्क्रिटाच्या पोंदाक सांपडलेलो आसा. आपणाचे वस्तूंगी भायर सरूंक जायना. तांकां जरी तर रेस्क्यूअर्स म्हणटात ते साल्वार करूंक पावूंक ना जाल्यार तांचें कितें जातलें. ल्हान भुरग्यांक पासून ह्या निसंटनांतली थोड्यांनी भायर काडल्या, रेस्क्यूड, सेव्ड. जरी तर आनी काडूंक ना जाल्यार ह्या ल्हान भुरग्याचें कितें जावपाचें भितर. जे कोण लाचारपणाक सांपडलेले आसात आपल्या जिवितांत, तांकां जरी तर कोणूय सांगात दिना, तांकां आपलो वेळ दिना, तांकां जरी कोणूय ह्या तांच्या जिविताचे घडयांतलो भायर काडटलो कोण ना जाल्यार ताचें कितें जातलें. जायतीं जाणां निराशीपणाक सांपडल्यान वेगवेगळ्या कारणांक लागून, जावं आपणाचे चुकीक लागून वा दुसऱ्याचे चुकीक लागून, निराशा जिवाची, जिविताची वीट आयल्या. असल्या निराशीपणाक सांपडलेल्यान जरी तर कोण समजिकायेची 2 उतरां दिना वा तांकां पयस करता जाल्यार ह्या मनशाचें कितें जातलें. होय, मनीस जात राखूंक सांबाळूंक आमकां सगल्यांक खायलो. चडात आनी वाडात ही आज्ञा आमकां रचनेचे सुरवेक दिल्ली आसा. जिवीत सांबाळप देवाची आज्ञा आमकां. आमचे मिसांव ती. आनी जरी तर तुज्यान तुजे एक बरे करणेंतल्यान ह्या देवीक मिसावांक हात बोट घालूंक जाता जाल्यार कित्याक करिना तूं बरी करणी. जाल्यार कित्याक तुवें लिपोवन दवरची तुजी बरी करणी. तुजे एके बरे करणेन जरी तर कोणाच्या जिवितांत
जीव मेळटा, कोणाच्या निर्शेल्ल्या जिविताक सोडवण मेळटा, तुजे बरे करनेन जरी तर गरजेवंतांक आसरो मेळटा जाल्यार कित्याक करप न्हू ही करणी? पण ही बरी करणी करीत जाल्यार दुसऱ्यांक फायदो, हेरांची गरजेवंतांची गरज भागतली, हेरांची निराशेपणाक सांपडलेल्यांक जिविताची आशा मेळटली, लाचारपणाक सांपडलेल्यांक एक नवें जिवीत मेळटलें। म्हाका कितें मेळटा? तूं बरी करणी करताय जाल्यार तुका कितें मेळटा? तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्ही, आनी गुप्ती केल्लें तुजी दर एक बरी करणी सर्गीचो देव पळयता, काकलुत्सार बाप ती पळयता। कितली बारीक ती बरी करणी जावं, वो कितली व्हड मान श्रेष्ठ ती बरी करणी जावं, तो बाप तुका मजुरी दितलोच। You will not miss the reward. And this reward is the one that remains, that gives lives. The reward that makes you one with your God. बरी करणी कर, हे हातयार घेवन चल फुडें। जेजू मुखार चल्ला, ताचो पाटलाव कर। फॉलो मी, म्हजो पाटलाव कर। जेजून सांगला, बऱ्या करण्या वरवीं जेजून केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो जायत्या सवें ही बरी करणी करून हे हातयार घेवन ह्या प्राचीन काळांत कुरपेचो काळ तुझे जिवीत सुफोळ जावं दी। Change my heart, oh Lord, make it ever true. Change my heart, oh Lord, may I be like you. Change my heart, oh Lord,
वेळार जेजू मुखार दवरुया. व्हडल्या ताड्यान ल्हान ल्हान व्हडींनी आमी देवा मुखार आमची भावना, आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया. सोमी हांव मागता हांव तुका, भोव करून तुजे लागीं आमचे पोरचे पासून, आमच्या तरणाट्या पासून जिविताची दिशा जायते जाण विसरल्यात. जिविताचो सरोड मारूंक तांणी सोडून दिला. वायट वस्तूक, विकारी वखदांक, वायट स्वभावाक तांणी वेग मारल्या. जायते आमचे तरणाटे पिडेत आसात. मोनाची पिडा, कुडीची पिडा. जायते आमचे तरणाटे अत्याचाराक सांपडलेले आसात. जायते आमचे तरणाटे जिविताचे ओर्त विसरल्यात. देव एकूच ही उतरांनी ते जबाब दिता. देव सगल्याक आसा. खरेंच सोबीत तूं सगल्याक आसाय. पूण तूं तुजे मुखार येवंक, तुजी बसूड करूंक सगल्यांचो आवडो तूं सायबाव त्रेकताय अशें न्हय. पूण तुका मान दिवंक, तुका अपमान करूंक, तुजी खेबाळां करूंक, तुका सायबा पयसावंक जायते निमितां मनीस संवसारांत घेतात. तांचो तूं सायबा हिशोब घेनाकाय. काकलूर तुजी कोर. बऱ्या मार्गार तांकां हाड. जिवितांत निराशे आसात तांकां सुफोड तूं. जिवितांत तुका विसरल्यात, सोडून गेल्यात, परतून तुजे बेगीन तुज्या मोगा उदेशीन तांकां हाडच. हीच आमची प्रार्थना. तूं आयकून घे. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. वो मोगालाची ह्या प्राचिताच्या काळान आमच्या जिविताचेर एक बरोसो नियाल करूंक म्हाका आदार दी. मागण्यांत वेळ सारूंक जाता तितल्यो बऱ्यो कन्यो करूंक उपास म्हणजे म्हाका चुणें करूंक गरजेवंत जे कोण आसात तांकां पावंक तूं म्हाका एक आयतें म्हण फावो कर. O Lord, hear us, we pray.
मोगळा जेजू, ह्या पिराजीत काळान आयज सान सुरू केला, तुज्या फुड्यान धांवून आयला. हो पिराजिताचो काळ बोगसण्याचो काळ, मागण्याचो काळ. येद्या वेळार मोगळा जेजू म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातीन घालतां. अदीक आनी अदीक ह्या पिराजीत काळान मागणी करूंक तुजो आदार म्हाका दी. हो बरो सैक तुवें आमकां दिला. हो पिराजीत काळान जायतीं जाणां तुजे सोशिल्लीं पयस गेल्यांत, तांकां परतून हाडूंक हो पिराजीत काळ तुवें फावो केला. हो पिराजिताचो काळ जायत्या भासांनी कोत्तेल्यात, उपास कोत्तेल्यात, मागणी कोत्तेल्यात. अदीक आनी अदीक मागण्यान जिवीत जियेतेल्यात. जायते जाण सोरो सुट्टेल्यात. जायते जाण दुसऱ्याक आदार दितेल्यात. आपल्याकूच उणें करून दुसऱ्यांची सेवा चाकरी कोत्तेल्यात. हो जावन आसा कृपेचो काळ. तुजे वेंगेन घेवंक तूं आमकां एक एकल्याक आपयताय. मोगळा जेजू, दर दिसा ह्या पिराजीत काळान जायतो वावर आसा. हो वावर करूंक म्हाका बरी भलायकी दी. म्हाका तुजी जाणवाय दी. दर दिसा तुज्या पावलांनी चलूंक हो वाल सुकेश कर. मोगळा जेजू, जायती आमची पिडेन कश्टोतेल्या भाव भयणांक तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां पिकोवणी दी. आनी हो तांकांय हो पिराजिताचो काळ बरे भाशेन करूंक तांकां अदीक आनी अदीक तुज्या मोगान तांकां भर. अदीक आनी अदीक तुजी जाणवाय तांकां दी. अदीक आनी अदीक तुजो पाटलाव करूंक तांकां शिकय. मोगळा जेजू, हो दीस वेळ तूं आमकां एक एकल्याक फावो केल्ले आयच्या दिसा खातीर तुका दिनवासता बापा. हो पिराजीत काळ हे 40 दीस बरे भाशेन करूंक आमकां सगल्यांक तुजी कृपा, तुजे कृपेन आमकां बोल. मोगळा जेजू, वेदीचेर रावल्ल्या मोगाच्या जेजू उंड्या रुपान आमचें जिवीत बदल. सगळीं सैतानाच्या चपक्यांतली आमी भायर सरूंक तुज्या पावलांनी तुज्या मोगान आमकां जिवीत जेवंक तुजे कृपेन आमकां बोल म्हूण मागता बापा. Oh Lord, yes we pray. Oh Lord, give us your love. दुनिया जायते जाण बरे ना, आपणा पासत मागूंक लायता. दुनिया जायते जाण बरे ना आनी आपणा पासत माग म्हण पासून सांगपाक तांकां घडये फुरसत ना.
सगळ्या पिडेस्तांक जे कोण सर्जरी करपाक वेतात, जे कोण पेकोवणी मागतात, ज्या कोणाचो इलाज आपल्या घरांनी तशेंच हॉस्पिटलांनी जाता, तांकां सगल्यांक दुनिया तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. मागता हांव तांचे पासत, तांकां पेकोवणेचो हात लाय, तांकां बरी कर, तांकां तुजो गूण दी, तांकां जीव दी. तांचे कोश्ट त्रास भोव करून कुडीचे कोश्ट सोडवणेच्या वावराक दुनिया वापरू. सगळे जे कोण बरे ना तांची ही पिडा सोसूंक आनी हे पिडेचेर झूज मांडूंक, तुजे बरोबर खुशालकायेन आपलो खुरीस व्हरूंक दुनिया तांकां बळ आनी कृपा दी म्हूण आमी मागता. ओ आमची सगळ्यांची आनी जायती मागणी आसतली. सोम्याच्या पांयां सोमी आमी दवरया. तो सगल्यो आमच्यो गरजो वळखता. आमी कितें करतले तें तो आदी फुडें जाणा खरो, पूण आमकां सत्य दिता. आपूण 40 दीस ओरोड्यांत कोश्टवलो ते भाशेन आमी कोश्टवतले म्हणून तूं जाणय सोम्या. सैतानाचे ताळणेक आमी सांपडटले हें तूं आदी फुडें जाणा. आमची मागणी सोंपयतना तुजो आशिर्वाद घेतना आमकां तुजे कृपेन भर. उदीक आमी तुज्या बोडान भरूंक, उर्बेन आमी आमकां दिल्ले उपास दान मागणी आमी करूंक आमकां तुजी शक्ती दी. सगळी आमची मागणी हें करून सोम्यान आमकां शिकयलेले मागणी आमी म्हणुया. आमच्या बाबा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटलो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेक करूं दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. आमचे बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटलो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेक पडूं दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. आमचे बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटलो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेक पडूं दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. O काळ तूं सोमी म्हजो, जिवितांत भितर सलो. जिवीत म्हजें बरी चलूं, कोणी दिवून जीव दिलो. जिवीत म्हजें बरी चलूं, कोणी दिवून जीव दिलो. सांडलोल्या तुवें सोडयली, पडलोल्या तुवें
व्हडलोल्या तुवें सोडयली व्हडलोल्या तुवें दुखुली व्हडलोल्या तुवें जोडली अशी कोडू सांठाडून उडयली मोगाळ तूं सोबी मोसो जिवितान भितर सोलो जिवीत मोचें बरी सोदून कोणी दिवून जीव दिलो जिवीत मोचें बरी सोदून कोणी दिवून जीव दिलो जीवित मोचे बरी सोदून कोणी दिवून जीव दिलो सुदैव जावं देव सदैव जावं देव सुदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव सुदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सुदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं जेजूचें नांव सुदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज सुदैव जावं जेजूचें भोव मोडीक रोगोत सदैव जावं जेजूचें भोव मोडीक रोगोत सुदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या सुदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सुदैव जावं देवाची माय बोबाग्यो तांकवार मारी सदैव जावं देवाची माय बोबाग्यो तांकवार मारी सुदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन गोर संभोव सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन गोर संभोव सुदैव जावं मारयेचे अनोदवोन कुडी ओतम्या सयत स्वर्गावरण सदैव जावं मारयेचे अनोदवोन कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हरून सुदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सुदैव जावं बाग्योन सुसे मारयेचो भोव निर्मळ पोती सदैव जावं बागेवन सुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती सुदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतां थाय सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतां थंय जीविती तोली जोर तुजी मोचे भितर वावयली जिणेक नवी उर्बा दिवो जिवोक नवी दिशा दिली जीविती तोली जोर तुजी मोचे भितर वावयली जिणेक नवी उर्बा दिवो जिवोक नवी दिशा दिली मोगाळ तूं सोबी बसो जिवितांत